नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबर दिता. फाळणी वेळार स्थलांतरीत जावन पाकिस्तानी नागरीक जाल्ल्या ब्रँडन क्रास्टो ह्या मूळ गोंयकाराक सीएए कायद्यावरवीं मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पर्वरी मंत्रालयात जाल्ले कार्यावळीत औपचारीकरित्या भारतीय नागरिकत्व दिलें. अंडर सीएए सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट गोंय सरकारच्या वतीन आमी तिसरी सिटीजनशीप आयज मिस्टर ब्रँडन वेलेंटो क्रास्टो ओरिजिनली पाकिस्तान नागरीक हाका दिता. आपल्याक खूब उसरां भारतीय नागरिकत्व मेळ्ळें. भारतीय नागरिकत्व दिल्ल्या खातीर हांव केंद्र तशेंच राज्य सरकाराचो उपकारी आसा अशी प्रतिक्रिया ब्रँडन हांणी ह्या वेळार उक्तायली. Thankful to the CAA and Goa government, NCM and the central government giving me the citizenship. I waited for a long time, came in 1981 and after 44 years I've got the citizenship. Very grateful to all. चवथीच्या फाटभुंयेर येरादारीची कोंडी जावची न्हय तशेंच सुरळीत येरादारी सुरू उरची म्हूण पर्वरी ओ ककिरो सर्कल ते मॉल दी गोवा मेरेनचो मुखेल महामार्ग उड्डाणपुलाच्या चालू बांदकामा खातीर बंद दवरप फुडें धुकल्ला. 5 दिसां उपरांत वेवस्थीत आंखणी आनी नियोजन केल्या उपरांत हें काम सुरू जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. तो रोड चवथ जायसर बंद जावचो ना. चवथीच्या 5 दिसाच्या उपरांत ताजेर वेवस्थीत प्लॅनिंग करून डिसिजन घेतलें. हांवें इन्स्ट्रक्शन्स दिला. उरलेले पॉट होल्स काडपाकूय हांवें सांगलां कारण पावस चडूच आशिल्लो म्हणून परत पॉट होल्स जातले तेय काडपाक लायल्या. गोंयभरच्याय रस्त्याचे पॉट होल्स ह्या 2 दिसांक मेजर मोठ्या प्रमाणात काडले वयतले. माटोळी तशेंच चवथीक लागपी वस्तू विकपी गोंयकार मंचा कडल्यान सोपो घेवचो न्हय म्हणून नगर नियोजन खात्यान तशेंच पंचायत खात्यान परिपत्रक काडलां. ह्या पसरकारा कडल्यान सोपो घेवचें ना अशें परतून एकदां मुखेलमंत्र्यान स्पश्ट केलां. ऑलरेडी नोटिफिकेशन इश्यू जालें तें सोपो घेवपाचें नोटिफिकेशन तेंच्या कडेन पर्यंत पावलां. त्या खातीर तेंच्यांनी नोटिफिकेशनाचो कन्सिडर करून तेंच्यांनी गोवन माटोळी हे करपी आपण तेंच्या कडल्यान सोपो घेवचो न्ही. नोटिफिकेशन ऑलरेडी आयज तेंच्या कडेन पावतलें. थोडेशें डिले जाल्लें शेनवार आयतार आशिल्लो. अनुसूचित जाती आनी अनुसूचित जमातीच्या गुणेस्त विद्यार्थ्यांक म्हायती आनी तंत्रगिन्यान खात्या वरवीं लॅपटॉप भेटयले. आधुनिकते वांगडा एकरूप जावन विकसीत भारत विकसीत गोंय करपाच्या हेतान सरकारान ही पावलां उबारल्यात अशें ह्या वेळार उलयतना म्हायती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळें. आम्ही पयल्या 3 मतदारसंघांत बिचोले, सांखळे आणि पर्वरी ऑन अ टेस्ट मोड वी विल बी डुईंग द फायबर टू द होम. हो प्रोजेक्ट पावस जायना फुडें चालू जातले. हर घर फायबर म्हणजे इंटरनेटाक इक्वेलिटी मेळटले जाल्यार उदकाची पायपलायन, लायटीची वायर अंडरग्राउंड उडटा जाल्यार इंटरनेट तुमच्या घरा कडेन पावपाचें ऑप्शन तुम्ही घेतले काय न घेतले हो तुमच्या कडेन आसतलो. पूण हो तुमच्या कडेन पावप ही सरकाराची जबाबदारी ते आमी करतले. आतांचो काळ हो तंत्रगिन्यानाचो. ताका लागून डिजिटली सक्षम आसप म्हत्वाचें. अपडेटेड तंत्रगिन्यानाची म्हायती विद्यार्थ्याक आसल्यार तो डिजिटली सक्षम पिळगी घडोवपाक शकता अशें मत ह्या वेळार आयटी महामंडळाचे अध्यक्ष आनी दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्ये हांणी उक्तायलें. आमचे सरकार अंडर द लिडरशिप ऑफ डॉ. प्रमोद सावंत एज्युकेशनान जर पळय बीइंग इन एज अ आयटीची चेअरमॅन आमी सांगता आमी एज्युकेशनाक खंयच कमी करना. वी नो दॅट द वर्ल्ड इज एडवान्सिंग. द फ्युचर इज टेक्नॉलॉजी म्हणतात तशें. एव्हरी डिपार्टमेंट यू सी आज टेक्नॉलॉजी आसा. पयलीं खंयची ब्रांच आसली न्ही इट वॉज रियली दॅट ब्रांच वेदर इट्स अ मेडिकल ऑर एनी ब्रांच. आतां प्रत्येक ब्रांचीन टॅक आयला. राज्यांतल्या सगळ्या वाठारांनी चवथीच्या बाजारा खातीर गर्दी वाडत आसा. घुमट, शेमेळ आनी गोंयकारांची आरतीची वाद्यां लेगीत बाजारांनी विक्रेक येवपाक लागल्यात. बाणस्तारी चवथीचो खास बाजार भरला. सुपारेचे शिपटे, नाल्लाची पेंड, फागलां आनी हेर पारंपारीक सामान विकते घेवपाक खास करून लोक ह्या बाजारांत येतात. आज भाद्रपद शुद्ध तृतीया म्हळ्यार तय. ह्या दिसा गोंयांतल्या कांय घरांनी घरांतल्यो बायलो तयेची पुजा म्हळ्यार हरितालिके देवीचें व्रत करतात. दनपार उपास करून सांजे व्रताची सांगता करपी कांय घरांनी ह्या पुजेची तयारी सुरू जाल्या. फाल्यां गणेश चतुर्थी म्हळ्यार चवथ. चडशा घरांनी 1.5 दिसाचो गणपती पुजतात जाल्यार कांय घरांनी 5, 7, 9 वा 11 दिसाचो लेगीत गणपती दवरतात. 1998 वर्साच्या वीज सवलतीच्या घोटाळ्याच्या प्रकरणात उत्तर गोंयच्या खाशेल्या न्यायालयान पंचायत तशेंच उद्देग मंत्री माविन गुदिनो हांकां निरपराधी थारायला. उत्तर गोंय जिल्लो आनी सत्र न्यायाधीश इर्शाद आगा आनी माविन गुदिनो हांचे सयत आदले मुखेल वीज अभियंते टी. नागराज, विठ्ठल भंडारी, आर.के. राधाकृष्णन, के.व्ही.एस. कृष्णकुमार हांकां लेगीत निर्दोश थारायल्यात. तेन्नाचे वीज मंत्री माविन गुदिनो आनी हेर आड कागाळ नोंद जाली आनी तपासणांत 2001 वर्सा आरोपपत्र दाखल जाल्लें. 27 वर्सां उपरांत आपल्याक न्याय मेळ्ळो अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हांणी निवाडे उपरांत म्हळां. Waited for 27 long years to get justice to deliver, and I'm very happy today that justice has been delivered. It has proved the majesty of law. Even though I waited for so long, I've always said this was not prosecution as such. This was political persecution. So I'm happy to have come out of it. Ultimately, truth has to triumph. Always believed and had faith in the courts that I will get justice, and I've got justice today. कुर्चळेच्या गार्डियन हायस्कुलान खेळ आनी वेव्हार खात्यान आयोजीत केल्ल्या 17 वर्सां सकयल्या चल्यांच्या आनी चलयांच्या आंतरशालेय केपें तालुका पातळीवेल्या सप्पेक तेकरोत जेतेपद मेळयलां. पणजे वेळेचें नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 30.7 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 25.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.